मातेवा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वोतोमान आवेस वोर स वळ 7 ते 15. तुमी प्रार्थन करतात तेन्ना विदेशा पोरी जावूं नाकात. उतरांचो बोडबोड करून आपलें मागणें आयकूंक येतलें म्हूण तीं समजतात. तुमी तांचे सारकीं जावूं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी ताचे लागीं मागचे आदींच तुमचो बाप जाणो. देखून तुमी अशें प्रार्थन करचें: आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणींत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षात जाल्यार तुमचो सर्गींचो बाप तुमकांय बक्षतलो. पूण तुमी दुसऱ्यांक बक्षिनात जाशात जाल्यार तुमचो बाप तुमच्योय चुकी बक्षिचो ना. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.